नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. बायलां शांतताय राखपी आदर्श म्हणून काम करतात आनी थळाव्या बायलांक फुडारपणाची भुमिका घेवपाक प्रेरणा दितात अशें केंद्रीय संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ हांणी सांगलां. तशेंच थळाव्या समाजा कडेन विस्वास निर्माण करतात, संवाद आनी सहकार्याक सुविधा दितात अशेंय तांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत विमेन इन पीसकीपिंग अ ग्लोबल साउथ पर्स्पेक्टिव्ह ह्या विशयाचेर पयलेच खेपे बायलां शांतताय राखपी परिशदेंत मार्गदर्शन करतना सेठ हांणी ही टिप्पणी केल्या. अणभव वांटपा खातीर, भागीदारी घटमूट करपा खातीर आनी शांतताय राखपाच्या मळार टिकपी परिणाम वाडोवपा खातीर ही परिशद एक म्हत्वाची माची म्हणून काम करता अशें तांणी सांगलें. संघर्ष प्रभावीत वाठारांनी बायलां आनी भुरग्यांच्यो गरजो भागोवपाची खात्री बायलां शांतताय राखणदार करतात अशें सेठ हांणी उक्तायलें. लिंग आदारीत हिंसाचाराक आळाबंदा हाडपाक आनी प्रतिसाद दिवपाक ते पोसवण दितात अशें तांणी म्हळें. सांख्यिकी आनी कार्यक्रम अंमलबजावणी मंत्रालय GOI स्टॅट्स सयत इनोव्हेट नांवाचो डेटा व्हिज्युअलायझेशन हॅकेथॉन सुरू करतले. ह्या हॅकेथॉनाची थीम विकसीत भारता खातीर डेटा ड्रिव्हन इनसायट्स अशी आसा. नॅशनल स्टॅटिस्टिक्स ऑफिस वरवीं केल्ल्या अफाट अधिकृत आंकडेवारीचो उपयोग करून नाविन्यपूर्ण डेटा चलीत अंतर्दृष्टी तयार करपाक विद्यार्थी आनी संशोधन सारख्या तरूण मनांक प्रेरणा दिवप हें हॅकेथॉनाचो उद्दिश्ट आसा. आज पासून 31 मार्च मेरेन MyGov प्लॅटफॉर्माचेर हॅकेथॉन जातलें. पदवी, पदव्युत्तर वा संशोधन करपी विद्यार्थी हातूंत सहभागी जावंक शकतात. उद्योग आनी शैक्षणीक क्षेत्रांतले तज्ञ मूल्यमापन कर्त्यांच्या पॅनला वरवीं अव्वल 30 प्रवेशांक ₹2 लाख पयलें बक्षीस, उपरांत प्रत्येकी ₹1 लाख दोन दुसरी बक्षिसां, प्रत्येकी ₹50,000 दोन तिसरे बक्षीस आनी प्रत्येकी ₹20,000 25 उमेद वाडोवपी बक्षिसां मेळटलीं. भारतांतल्या खाजगी क्षेत्रांतल्या कंपन्यांनी 2023-24 अधीक नफा कमयला आनी कर्ज कमी केलां. ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तशेंच निव्वळ नफ्याच्या मार्जिनांत प्रमुख क्षेत्रांत सुदारणा जाल्या तर वर्सभरांत तांच्या रिणाचो भार कमी जाला. रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियाच्या म्हणण्या प्रमाण ऑपरेटिंग नफ्यांत फाटल्या वर्साच्या 4.2% वेल्यान 15.3% वाड जाल्या. मॅन्युफॅक्चरिंगाक फायदो 13.2% वाडला. करांतलो नफा 16.3% वाडला आनी सेवा क्षेत्र उत्पादन क्षेत्रांतल्या 7.6%च्या तुलनेत 38.1% वेगान वाडला. RBIच्या अहवालांत अशें म्हणलां की सार्वजनीक कंपन्यांची व्याज भरपाची क्षमता लेगीत सुधारल्या. व्याज कव्हरेज प्रमाण 4.1 पर्यंत वाडला. कंपन्यांनी मुख्य करून अंतर्गत निधीचो वापर केला जातूंत राखीव रक्कम आनी अधिशेश वाडला. रसायन, फार्मास्युटिकल्स, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणां आनी वाहन क्षेत्रांतल्या वाडी सयत तांची स्थिर मालमत्ता 10% वाडल्या. शेअर बाजारांत सूचीबद्ध नाशिल्ल्या प्रायव्हेट लिमिटेड कंपन्यांच्या नफ्त्याय जल्द वाडल्या. तांची कर्ज पातळी स्थिर उरली. बांदकाम आनी उर्जा क्षेत्र अजुनूय उच्च स्तरार आसात पूण कांय सुदारणा दर्शायतात. वैजकीय सुविधांच्या विकेंद्रीकरणाक लागून व्हड संस्थांवेले दबाव कमी जातलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज देशांतल्या भलायकी सेवा संस्थानांत वैजकी सुविधांचें विकेंद्रीकरण आनी अधीक संशोधनार भर दिला. पाटणांत बापू सभाघरांत पाटणा वैजकीय महाविद्यालय आनी रुग्णालयाच्या शताब्दी सुवाळ्याक राष्ट्रपती संबोधीत करताल्यो. ल्हान शारांत वैजकी सुविधा उपलब्ध जाल्यार व्हड संस्थांवेलो दबाव कमी जातलो अशें राष्ट्रपतींनी म्हणलें. AI आनी रोबोटिक्सांत रोपिंगाचें उदाहरण दितना तांणी म्हणलें की तंत्रगिन्यानाच्या वापरान रुग्णांच्या उपचारांक क्षमता आनी अचूकता वाडटली. 5,400 पेक्षा चड खाटांची PMCH जगांतले दुसऱ्या क्रमांकाचें हॉस्पिटल म्हणून विकसीत जात आशिल्ल्या बद्दल राष्ट्रपतींनी आनंद व्यक्त केलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.